सौभाग्य अलंकनार्थे हरिद्राम कुमकुम स्वामी वरदमूर्ते श्रीमन महागणाधिपति नमो नमः पूजार्थे द्वारा वस्त्रम सुनामि पूजा के द्वारा एकादीपम सुगमामि चंद्रादित्य विद्युतमेव ज्योतिषे आर्थिकमिता पूजार्थे वड्या गांवान ट्रोपा वाड्यान हा टू ले द फाउंडेशन स्टोन ऑफ दिस ब्युटिफुल टेम्पल विच इज गोइंग टू कम अप आणि आमचे मध्ये आमचो सरपंच बाय दीपा डेप्युटी सरपंच बाब नीलू सगळे हांगासरले वॉर्ड मेंबर्स हांगा ह्या स्थानाचे ओनर्स आनी ग्रामस प्रेस मिडिया आयज व्हडे खोशयेचो दीस आमकां सगळ्या सोडयाकारांक स्पेशली आनी ह्या वाड्याच्या ग्रामस्थांक this beautiful we have laid the foundation stone for this beautiful blessed temple which will come here आणि बाब नीलून सांगला ते प्रमाणे वी आर रियली थँकफूल देव बरें करूं म्हणटा आमचे प्रायम प्लेस ही सो त्याच्या ओनरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा दे कुड हॅव गिवन इट टू एनी बिल्डर ऑर एनीबडी दे कुड हॅव बिल्ड देयर ओन हाऊस हियर पूण देवा खातीर आणि लोकां खातीर हो जागो दिलो तेणी तांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा एन आमचो कॉन्ट्रॅक्टर बाबा उत्तम आणि आर्किटेक्ट सावंत बाबा काम येस सो आय थँक ऑल ऑफ देम आणि स्पेशल थँक्स टू आमचो बाब नीलू खटपट करून म्हाका इलेक्शनाचे पयलीं आमी हांगा कॅम्पेनिंगाक येयल्ली त्या फुडल्याच घरान आसली तेन्नाच सांगलेलें हांगा देवूळ जावंक जाय and Michael had given word over at that time 2 years ago so I आता प्लेन बा सगळो रेडी करून आयज हेजो फाउंडेशन स्टोन घातला सगळ्या लोकांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी आय इनवायट यू ऑल 14 तारखेर 12 हांगा आमचे नेई पंचायत घराचे उद्घाटन आसतले at 12 o'clock sharp our honorable CM will be coming to inaugurate the new panchayat building इतली वर्स दोन वर्सां रेंटाक रावली आनी पयलींचे पंचायत घर सारखे तोडके मोडके आसले सो सोडिया इज रियली ऑन रायट डायरेक्शन इन टर्म्स ऑफ डेव्हलपमेंट सो तुमकां सगळ्यांक हांव इनवायट करता परवां 14 तारखेर at 12 o'clock in our new panchayat building so thank you very much so support करून हे आता देऊळ म्हाका दिसता तेच हे सुद्धा हेमा सांगताले की कितली वर्सां ती ह्या देवळा खातीर देवूळ जावपाक जाय म्हणून तळमळटाली तशेंच हांवें खुबदां पयलें जेन्ना धालो आसताले ती भायर बसताली देवाच्या हेका खरेंच म्हाका एक्सपिरियन्स करूं शकना जेन्ना देवा दव पडटा पळय तेन्ना कितें जाता तें आमकां खबर आसा पूण आतां देवाच्या देन हे देवूळ आतां जाता म्हणून म्हाकाय खूब खोस भोगता तशेंच हांव थँक्यू म्हण हांव स्नेहल दिलीप पत्रे राष्ट्रीय ब्राह्मण कनेश्वराचे खूब वर्सांचे स्वप्न आसले आमचे खूब म्हणजे म्हाका आमचे 50-60 वर्सां पयलींचे स्वप्न हे ते आमचे निलेश बाबान आनी मॅडम दिलायला लोबोन आमचे दीपा सरपंच आनी सगळ्या गांवकाराच्या हितून आमी आयज खूब खूब हे जाला आनी हे स्वप्न पूर्ण जालें आमचे बाबू नायक हो हेचे चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा आनी हांव 2 उतरां सोंपयता राष्ट्रीय देवस्थान हेजे सभागृहाच्या भितर आसा आयज म्हाका दिसता कितलीच वर्सां जालीं तरी हे देवूळ हांगा अशेंच आसलें आनी सगळे प्रोग्राम कितें जाताले हे खोपीनूच जाताले हांव हेका लागून ह्या देवळाच्या वतीन आमच्या कमिटीच्या वतीन हांव
नाईक बाणावलीकर फॅमिली यांचे जे पूर्वज म्हटल्यार आनंद बाबूचो बापूय, दिगा, ओदूस, वास्को सिद्धूचो बापूय, मारुती आणि मेन म्हटल्यार मारुती भाटकार आणि त्याचो भाव यांच्या सहकार्याने यांच्या आशिर्वादाने ही सुवात इतली वर्सां हांगा ते दिन आसले पूण त्यांचे म्हाका दिसता आशिर्वाद आसलो हे देवूळ हांगा जावपाक आनी त्यांच्या आशिर्वादात ही सुवात आमकां मेळ्ळा। त्यांची जाणटी म्हणटा ती आतां तिगात उरल्या, काकी, बाबूची आई आनी भगवानाची आई, हांकां हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक हे व्हडले इतली सुवात तुमी जाणा आतां सुवातेक म्हणल्यार कितलो व्हॅल्यू आहा, कोणूय 5 पयशांनी सुवात सोडिना पूण हेंच्यांनी हो 400 350 एरियाचो प्लॉट आमकां देवस्थानाक दिला। हांव देवस्थानाच्या वतीन चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच हेल्प करता आनी आमकां असली आमदार मेळपाक चड भाग्य कित्याक तुमकां खबर आसतली ह्या 25 वर्सांत जे आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण गोवा म्हणटा काल बजेटान सीएमान सांगला की ऑल्हे गोंय जाला स्वयंपूर्ण जाला पूण आमचे सडये म्हाका दिसता 70% स्वयंपूर्ण जाला। हांव चडांत चड देव बरें करून म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक तो येतलो जाता 14 तारखेर हांगा। तशेंच हे जावपाक कारण मेन आमची लोकप्रिय आमदार मॅडम दिलायला लोबो हेज्या आशिर्वादा शिवाय हे केन्नाच काम जावचें नासलें। हांव तिकाय देवस्थानाच्या वतीन चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। आमचो एक मंडप आसतलो हेजो सभागृह आनी फुडल्यान एक स्टेज आमची नाटकाची, ह्या सायडीक एक रूम आहा, त्या सायडीच्यानूच तेका स्टेप्स आहा आनी हांगा एक तेंच्यांनी आतां सांगला हे कर पालखी येता भितर आमची सातेरीची, सो एक दार दवर म्हणून इतलेंच। आनी एक वयर तेचेर घुमट आसतलो जो देवळाक आसता पळय तसो घुमट आसतलो। आनी हे आसा ते आतां हेका आमकां प्रसादाक सांगला देवान हेका हात लाव नाका म्हणून आहा तशेंच आसली म्हणून हे सोडून फुडें बांदतले हे सोडून 1 मिटराच्या डिस्टन्स।